कलाकारांचो आवाज ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आनी हांव जावन आसा कॅनडा. इश्टानो तुमी जाणात की जेन्ना तुमकां एक एक पावट तुमच्या मनांत जायते प्रस्न उप्रासतात आनी दर एक पावट जेन्ना तुमच्या मनांत वेगवेगळे तरेचे प्रस्न उप्रासतात जावं क्वेश्चन्स तुमच्या मनांत येतात तेन्ना तुमी त्या क्वेश्चनाचो आन्सर सोदता जावं तुमी त्या क्वेश्चनाचे जबाब सोदता आनी हेच तुमचे क्वेस्टनाचे जबाब दिवंक हो हे क्वेस्टनाचे आन्सर पुरे करूंक आयज म्हजे बरोबर आसा आन्सर ह्या तियात्राचो डायरेक्टर तशेंच बरोयणार कॉन्सेप्शन देतुये आनी आयज तो म्हज्या सांगाताक आसा आनी कॉन्सेप्शन पयली सद्याक हांव तुका येवकार दिता आमच्या ह्या चॅनलाच्या नांवान नमस्कार. आनी आयची आमची जी कार्यावळ आसा ती आमी सुरू करुया सुरू करून म्हजे क्वेस्टन तुजे आन्सर. तर तूं तयार आसा हे आन्सर दिवंक? हय हांव तयार आसा. शाबास. तर म्हाजो पयलो प्रश्न कॉन्सेप्शन तुका कॉन्सेप्शन आन्सर हो तियात्र तुवें बरयला आनी दिग्दर्शीत केला तर तुजे ह्या तियात्रा कडेन जावं कितें अनुभव आसा? हाव आर यू फिलींग? कित्याक हो तुजो सेकेंड तियात्र सो तुजे कितें अनुभव आसा, कितें अनुभवलां तुवें? हो तियात्र आन्सर एक दाखोवचो म्हणल्यार ताचो टायटल म्हाका जायते जाण पासून विचारताले की टायटल हो कोणाक लागता वो कितें तुवें कोणाचेर सोर काडला. हांवें म्हणलें हो टायटल एक दिला हांवें की एक आन्सर कहो रेडी केला एका स्टोरीचेर बेज केल्या एक स्टोरी बेज केल्या आनी तो एक आन्सर कहो ते टायटल म्हाका दवरचो कहो दिसलें. ताका लागून हांवें आन्सर हो कोणाक तियात्र हांवें पयलोच तियात्र सुरू जावचें न्हय पासून पयलोच अनावंस मारता की हो तियात्र एक कल्पनीक तियात्र हो कोणें आपल्याक सोर करून लावन घेवचो न्हय. हे एवरी तियात्र जावचें न्हय पयलीं हांव हें अनावंस करतां जाल्यार हो केन्नाच कोणें आपल्या हांव आयज पासून सांगता की हो तियात्र कोणें केन्नाच कोणाक लावन घेवचो न्हय म्हणून हो एक कल्पनीक तियात्र. ओके. तर जायत्या नव्या कलाकारांक तुवें तुज्या तियात्रान संदी दिल्या जाल्यार तांचें जें कितें एक्सपिरियन्स आसा वो तांचें तुका कशें लागलां जावं एक्टींग वो तांची कला वो सिंगींग? कित्याक हांवें पळयलां जायते न्यू कमर्सांक तुवें तुज्या तियात्रान संदी दिल्या सो हाव आर यू फिलींग? कशें दिसता तुका तांचे रोल तुवें मानून घेतल्या? वय म्हाका कोत्ता ते भशेन तितले मानवल्यात पूण आजून हांव म्हणटा की आनीकूय तेंच्यांनी आनीक पर्फेक्शन आपल्या एफर्ट घालून जरी तर वावरले जाल्यार ते आनीक आपल्या लायफान फुडें पावतले आनी म्हाका हें जाय ते फुडें पावलेले. आनी कॉन्सेप्शन खरें सांगचें म्हटल्यार जेन्ना हो तियात्र रिलीज जायच्या पयलीं हांवें पेपराचेर पळयलेलें की तुवें एड घातलेलो आनी त्या एडार टॉप मोस्ट कास्ट तातूंत आसलें पूण अकस्मात अशें जालें की तियात्र रिलीज जावच्या वक्तार तुवें परत एक पावट एड घातलो की तुका जी स्क्रिप्ट तुजी वाचली आनी तुजें जें कास्ट आसलें तें तुका सोडून गेलें पूण तूं हो न्यू कमर्सांक पासून घालून तियात्र तुजो चलयतलो फुडें व्हरतलो म्हूण जाल्यार अशें कित्याक जालें सडनली? पयलो हांवें कास्ट केल्लेलें रेडी की एक प्रोफेशनल हे भाशेन हांव म्हणना ती सगळींच आमी प्रोफेशनल वो तांकां ही क्रिटिसायज करिना हांव की ही अमकी एक्टरां प्रोफेशनल आनी ती म्हाका धाकटी म्हणून पूण म्हाका एक भाशेन सगळीं एकूच हांव कोणाक धाकटी म्हणना कोणाक व्हडली म्हणना कित्याक हांवूय आयज पासून येयलां तो ह्या तियात्र फिल्डान हांवें केन्नाच म्हाका हांव व्हडलो म्हणून केन्नाच लोकांक सांगना आनी आयज पासून हांवें म्हणकूय ना की हांव हो किंग वो तो किंग म्हणून आयज पासून म्हाका टायटल पासून नाका की जायते जाण म्हणटा आपणाक टायटल जावं हें घेतात किंग घेतात पूण म्हाका टायटल आयज पासून खंयच्याच आर्टिस्ट तियात्रांनी हांव इंट्रोड्यूस जावं ना की हांव हो किंग बाबा पॉलिटिकल कांतार म्हणटा हो आनी खंयचें कांतार म्हटलें जाल्यार हांव तो हो किंग म्हणना की तेच भाशेन ह्या भुरग्यांनी हेंच वावुरचें आनी आपणाक केन्नाच व्हड म्हणून सजमचे न्हू लहानविकायन जो वयर सोदता तो लोकां मुखार सदांच वयर आसतलो आनी देवाच्या आदारान जरी तर हें तुवें बरे भाशेन केलें जाल्यार सदांच तुजें फॉल तुका मेवतलें. ओके. आनी कॉन्सेप्शन आन्सर ही स्क्रिप्ट वेगळेच तरेची आसा तूं जाणा जायते जालां ह्या तियात्रा वयर जायते कितें लोक पासून उलयता तर ही स्क्रिप्ट जावं ही स्टोरी तुज्या मनांत कशी आयली? ही स्टोरी म्हज्या मनान येवंक कारण एक जायते पावटी आमी मंत्र्यांक फोडटा हांव वो आमी दुसऱ्याचें हें कोत्ता हांव सो ताका म्हाका एक पॉयंट म्हज्या मनान येयलो की आमी जायते भाशेन बाबा हें लोकांकूय तासलें म्हणून जायना की हांवें एक ही स्टोरी बेज केली
की तो हांव तियात्रिस्ताचो एक लायफ दाखयतलो. सो हांवें एका मनशाचेर हें करून जाल्यार तें म्हाका कांतारां भितरान दाखोवंक जालें. सो म्हाका ताका लागून तो तियात्रिस्ताचो लायफ कहो दाखोवचो पडलो. आनी त्या तियात्रिस्ताच्या लायफा वयरूच हांवें स्टोरी केली आनी ती बेस केली. आनी आमी कांतारां म्हणून केहे हें कोत्तल्यो, कोणाक कृतीक मारिनासतना कहो सुदरांक जाता मोंत्र्याक. सो तें आमकां दाखोवंक जाय आसलें. सो आमी सदांच मोंत्र्याचेरूच जरी तर फातर मारलो जाल्यार हें सदांच बरें दिसचें ना. सो तें म्हाका एक तियात्रांक क्लियर करूंक जाय. सो तो पॉयंट ताका लागून हांवें तो स्टोरी ती बेस केल्यान तो तियात्र आन्सर म्हणून. ओके, पूण कॉन्सेप्शन हाचेर हांव तुका एक प्रस्न विचारूंक सोदता म्हणटा. कित्याक तुमी जाणा जायते तियात्रीस आसा, वेगवेगळे तरेची ते स्टोरी काडटा. पूण म्हाका दिसता हें हिस्ट्रीन पयले पावट जालां की एका डायरेक्टरान एका तियात्रिस्ताची जावं लायफ जे प्रमाणे तुवें सांगला ताचे वयर तुवें स्टोरी काडला. सो इज इट फेर इनाफ की तुमी तियात्रान एका तियात्रिस्ताचेरूच स्टोरी काडप, हें सारकें दिसता तुका? ना, ही तियात्रिस्ताची अशी म्हणून ना, पूण म्हाका एक तियात्रीस दाखोवचो पडलो की आमच्या तियात्रीस फिल्डांनी वय म्हणजे जे बरें आतां जरी तर मनीस दाखयले जाल्यार त्या लोकांक कळचें ना हो मनीस खंयचो कांतारा म्हणटा हें म्हणटलें जालें. सो म्हाका तो तियात्रीस म्हणून दाखोवचो पडलो, एक तियात्रीस जो एक गोराबो आसता. सो ताका लागून तें आनी हाका लागून हांवें की दाखयलें घराबोन कहो चलता, भायल्यान कांतारां म्हणटकूच कहो इफेक्ट येता, वो मंत्र्यांक तासले जाल्यार कितें जाता, आनी मंत्र्यांक तूं तासुनूय जरी तर तांची क्रितीक मारून तूं हें करूंक सोदता, तें सगळें हांवें त्या तियात्रान दाखयलेलें आसा. तर इश्टानो सांगचें म्हटल्यार आयज म्हजे बरोबर आसा, परत एक पाट हांव तुमकां सांगता कॉन्सेप्शन दे तुवें जाणें हालींच ताचो आन्सर तियात्र रिलीज केला. पूण ताच्या बरोबर आयज म्हज्या बरोबर आसा ताचे पंगडांतलो जावं ताच्या कास्टाक वावुरपी आनी नाचपी आनी सदांच ताका तेंको आसपी बाब रॉन्स, जाका तुमी सोगोट वडकता, जावं ताच्या बऱ्या कातारां वो जावं ताच्या बऱ्या ताड्याक लागून जावं ताच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या विसिडींक लागून. तर रॉन्स तुकाय हांव ह्या कार्यावळीन येवकार दिता. आनी आमची कार्यावळ फुडें वचच्या पयलीं जें बाब कॉन्सेप्शनान सांगलां की ताणें स्टोरी बरयल्या आनी ह्या तियात्रेचेर तूं जाणा आसतलो की जायतीच कॉन्ट्रवर्सी जाल्या आनी आयज पासून ती कॉन्ट्रवर्सीचेर आवाज जाला आनी जायतो आवाज जायत आसा. तर तूं म्हाका सांगशी हें जेन्ना ही कॉन्ट्रवर्सी जाली जावं ही स्क्रिप्टीक लागून आनी अशें कितें आयकूंक आयलें की ह्या तियात्राचो पोस्टमॉर्टम म्हाकडेन आजून तो व्हिडियो आसा, तो पोस्टमॉर्टम कितें जाला ह्या तियात्राचो आनी हो तियात्र कित्याक लागून काडला ताचे एक म्हाका व्हिडियो आयलो आनी जावं ते पांच त्या प्रेस कॉन्फरन्साक पासून जायते अशे प्रेस कॉन्फरन्स पासून घेतलेलो आनी अशें मेन्शन केलां की ही स्टोरी खंय बाब रॉन्सान तुवें ही 2 वर्सां पयलीं बरयलेली जाल्यार हें सारकें आनी तूं अप्रोच घेवन गेलोलो? फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणल्यार मॅडम तुका हांव सांगतलो की तेगे तियात्र ताणें जेन्ना बरयलो आतां बरयल्लो तेन्ना मुगे केसले हें नाले तें रोल करपाक हांवें ताका पयलें सांगिल्लें ह्या तियात्रा कडेन कंट्रवर्सी जातली कित्याक हो तियात्रीक तियात्रिसाचेचो आनी सेन्सरशिपाचे. सो आमचे थोडे डायरेक्टर बी बेजार जातले आनी हांव तुगे हितू एक्टींग करपाक ना सो ना म्हूण. सो आतांय ताका विचारलें म्हणजे जेदोडो ताणें पयलो कास्ट काडलें तें सगळें प्रोफेशनल, बट प्रोफेशनलांक धमकी येयल्यो की तूं जरी तर ह्या तियात्र एक्टींग केलें जाल्यार आमी तुमगेलेय भायर काडले, ओके तुमगेलेय भायर काडले तुमगेलेय सांगतले. सो ती खंयच्यान तरी रॉंग आसली. सो ते आमी गिव अप केले नाक म्हण. सो तेन्ना मागीर कॉन्सेप्शन म्हणून पावलो कितें करया, म्हणलें चय तूं काडपाक जाय काड, तूं न्यू आर्टिस्ट सायन काड. सो आमी जायते फोन मारलो आनी सगळ्यांनी ओके केले, लायक ट्रेसी आनी मागीर ते शेरॉन सी सगळे येयले आनी ओके केले. मागीर सडनली हांवें म्हळ्यार मुळी आनी हांव ती 2 कांतारां म्हणटालो, एक डिबेट सॉंग आनी एक सोलो डिबेट ऑन ते जे म्हळ्यार मंत्र्यांक तासताय. सो आतां हांव म्हणटा मंत्री हें करता मंत्री तें करता ती तेका हांवें कांतारां म्हणलां की तें म्हळ्यार मोदी फ्लॅगा घांपुशिता, पूण खंयचो व्हिडियो ना मोदी फ्लॅगा घांपुशितो फकत तो तोंड आसा. सो हांव म्हणटा गोड तो तेका रेस्पेद दी आनी तेचो उमाव घेता आसतलो आनी जेदो तो तोंड पुसपाक तुमी तेजे बारा येवं गागोवन नाहले. सो हेंच कांतारांनी मागीर सडनली तेका एकलो तेगे एक रोल आलो इंटरव्यू, तो तो तेकाय धमकी येयली. तो म्हणपाक लागलो आपल्या घराको 4 जाण कोण येयले, 2 जाण वास्कोचे आनी 2 जाण कालांगूटचे आनी आमकां धमकी दिली तुगे चेडो आमी उबान वतले म्हण आमकां रिकॉर्डींग आसा ते ताणें आमकां फोन केल्ले. सो आमी काडले आनी आनी एक मनशा पयली गेले एक्टींग करतलो म्हण. सो आनी मोर्जे गेले सारके डायरेक्ट रातीच्या मोर्जे गेले
कित्याक तियात्र बंद करपाक जायना आमी लजे पडटाले. मागीर तो म्हणपाक लागलो रोहन्स आपल्याक कांय प्रॉब्लम ना पूण आपल्याक माय मेल्या सो आपण भावांक विचारता आनी आपण सांगत म्हणपाक लागलो. सो तेणें फोन केलो रोहन्स म्हणपाक लागलो 3 म्हयने आपण एक्टींग करपा ना तेजे उपरांत म्हणून करतलो हांवें नो प्रॉब्लम. हांव येता तर पंतजान सांगलें तुगे हांवें तियात्रा कोण एक्टींग करपा ना सगळे भितले कित्याक सगळ्यांक धमकी आहा कित्याक कोणाक ना कोणाक बॅड रिकॉर्ड आहा आतां हांव तुगे हांव रोल करता कित्याक मुगे खंयच्यान बॅड रिकॉर्ड ना सांग म्हळ्यार हांव करता म्हाका बिंदास न्ही म्हाका कितें सो मागीर हांव तेका तो रोल करूंक लागलो. आतां रिगार्डींग तो सीफ म्हणटा 2 वर्सां पयलो हांव तेगे घर गेल्लो स्क्रिप्ट घेवन 2 वर्स पयलीं तोसिफा कोण ओर्थ नासले तोसिफा ओर्थ येताले एक आतंकवादी म्हण तेणें शो काडलो आनी त्या शोवान तेणें नांव करून घेतलो आनी त्या शोवान तेका कांतार म्हणटालो आनी सांगपा म्हळ्यार त्या शोवान हांव नाचलो हांवूनय जायतना नाचले तेणें आमी पयशे देखून दिले न्हय मोगे एक हँगर देखून आजून तेकडे आसात 2 फूट ती हांव नको ती आनी सांगपा देखून न्ही म्हणल्यार ती देखून तेणें म्हाका दिली न्हय हो खुद म्हाका पयशे दिवपा. फस्ट ऑफ ऑल हांव विचारतां तोसिफा बरी हांव वचपाक हू इज तोसिफ फायनान्सर वो प्रोड्युसर तेजे बरी वचोन हांव पयशां हॅल्प मागोंक कित्याक म्हाका पयशे नाय म्हणून वन थिंग. सेकेंडींग हो तियात्र मुगेर जाल्यार हांव कॉन्सेप्शना कित्याक नांव घेता आसलो हांव मुगे नांव जोडटालो कित्याक दर एक कलाकार आशेता आपल्या नांव जोडूं ओके. सेकेंड थींग हांवें ऑलरेडी अमेरिका तियात्र केल्लो हांव जाणा तियात्र म्हणटा तो कित तो हांवें 7 हांवें म्हणटा हांवें अमेरिका शो केला आनी हिंग म्हाका करपाक व्हडलो चेप न्ही आसले पूण हांवें मागीर ती खबर जोड म्हणटो. मागीर तो म्हणटा की हांव तेजे पयले 2 वर्स स्क्रिप्ट घेवन गेल्लो पूण एक स्क्रिप्टी जें मेन्शन केलां तें 2 वर्स पयलीं कितें हांव करना. सेकेंड थींग तो म्हणटा हांव तेजे पयले गेलो खंय हांवें म्हणून खंय फ्रांसीस जें तुवें बरो वयर चडटा तेका काबार करया म्हूण बट फॅक्ट म्हळ्यार 2 वर्स पयलीं फ्रांसीस तें तुवें फामार नासलो तितूंत तें हायलायट नासलो सो हांव तेजे पयलीं कितें येतलो. थर्ड थींग मोगी आनी फ्रांसीस तें तुवें केली आजून दुस्मान कांय ना तो म्हाका चोयलें आसता हांव तेका चोयलां आसता हांव बरो भाशेन जाप दिताय आजून देखून म्हाका दिसना फ्रांसीस तें तुवें म्हणलां आसतलें रॉन्स आहा थंय आपोण आहा म्हूण आजून दिसना म्हाका केन्ना म्हणलें आसतलें आतां म्हाका काल हें येयलो म्हणजे तें कितें म्हणटाय म्हणजे मुगे सेकेंड टार्गेट सीएलओ सीएलओगे प्रॉब्लम म्हणल्यार कितें 25th सीएलओ 24th सीएलओगे मामी म्हाका फोन केलो आनी म्हणपाक लागली तुवें म्हणपाक लागली इलेक्शन तियात्रां हें कांतार म्हणलां आनी तें म्हणपाक लागली तुवें कांतार म्हणलें तें सीएलओचेरू हांवें म्हणलें तुमी तकलेन बरी न्हय तेंय रिकॉर्डींग आसा म्हाकडे म्हणपाक लागली तुवें म्हणपाक लागली दोग जाणां कोणाक सांगलां की हें कांतार पण सीएलओचें म्हणलें हांवें म्हणलें चय डिस्कस करचें न्ही तूं त्या दोग जाण मनशांक घे आनी वय आपूण घे घराक येत म्हणपाक लागली तूं म्हणपाक लागलो आपलें आवड ना कोण ती आमच्या आटी येनाका आमी कितें करतली ती चय म्हण सो हांवें त्यान रिस्क घेवना कित्याक एंड ऑलरेडी कंप्लेन दिवना म्हणून एक मार पडलो आनी हेजे पयलें त्या थिंग बसोन लोकांनी तेमी एका कॉन्सेप्शन तुवें हुश घेयलो आसा कोणाक एक कांतार म्हणटा तो आय थिंक सो अनील पेडणेकर अनील पेडणेकर ओपन जेल तियात्र आनी ती म्हाका रिकॉर्डींग देखून आसतलें दोग तीन जाणां कडेन पण तें म्हाका डिस्कस करपा नाका. सो हांवें कडल्यान डायरेक्ट गेलो आनी कोलवा पुलीस स्टेशनाक केस केली पुलीस स्टेशनाक केस केली म्हणटरी सगळें जालें मागीर म्हाका सकाळीं तेन्ना आपयलो पुलीसांनी आनी मागीर हांव गेलो गेलो जाल्यार म्हाका तेगे डॅडी म्हणपाक लागलो जेपी मातशें भायल्यान यो म्हण हांव भायल्यान गेलो म्हणपाक लागलो केस विड्रॉ कर प्लीज म्हणपाक लागलो कोटो वचो नाका हांवें म्हणलें ओके हांव विड्रॉ करता पूण तेंच भितर आनी तें कितें जालें तें म्हाका खबर ना की सीएलओ गेलो आनी पुलिसांक छापत सांगिल्लें कितें केलें कितें केलें कितें केलें मागीर विड्रॉ करतिल्ल्यान हो मदें रेज जालो आनी बोलो कोटा वयत जाल्यार वच म्हणपाक लागलो मागीर तुका जरी तर पोला नाका तूं जरी तर म्हाका हें जावपाक कोण ना जाल्यार म्हाका आनी कित्याक हांवें म्हणलें या कित्याक हांव कितें येतना कित्याक तुवें म्हाका दोन कितें दिल्या हांवें तुमी दिलें ना तो म्हणटा सेकेंड टार्गेट म्हगेलो हो म्हूण बाबा सीएलओ मगे कोणू टार्गेट ना काल म्हाका जेसन म्हणटा तेणें फोन केलो आनी म्हणपाक लागलो रॉन्स आपूण 15 ऑगस्ट आपल्या म्युजिकल शो आहा सो आरे तुमगे कितें जालां तुगे आनी सीएलओ गेलें हांवें म्हणलें कांय जालें ना हें जालें तें तेंगे प्रॉब्लम लागून जालां मागीर म्युजिकल शो म्हणपाक लागलो तोय आहा आनी तुंय आहा बाबा म्हाका केसलो प्रॉब्लम ना तो आसूं कोणूय आसूं कित्याक मुगे कोणा कडेन दुस्मान कांय ना आनी हांव कोणाकू रिणां ना वो म्हाका केसली भिरांत ना की हांव खंयच्या हितू हें ना सो हांव मुगे हित सांगता म्हणजे हांव कित्याक वयतलो तोसिफा भुले फस्ट थींग आनी आयज तेजूच म्हाका तेमी न्युजाकूय विचारलोलें फस्ट ऑफ ऑल म्हाका तेजे भुले वचपाक तो ऑल कांय फायनान्सर न्ही वो तो हें न्ही बँक मॅनेजर न्ही सो तेका वचोन हांव म्हणून म्हाका लोन दी रे वो हांव तुगे मुगे तियात करता म्हूण आनी 2 वर्स पयलीं स्क्रिप्ट कोणें बरोवन हांव विझन म्हणटा 2 वर्स स्क्रिप्ट ही हांवें तेका दिल्ली जाल्यार ते कडेन 100% हें आसतलें कितें ती कॉपी आसतली
ती तेणें दाखोवपाक शकता जाय जाल्यार लोकांक तो कितें उलयतलो पूण लोक ते कशें मानून घेवपा ना कित्याक लोकांक खबर आसा हू इज रॉन्ग आनी रॉन्स तुवें त्या कांतारान अशें कितें म्हटलां की तूं हें जेन्ना तियात्रान तुका संदी मेवली जावं कांतारा म्हणोंक वो एक्टींग करपाक तेन्ना खूब जाण तुजेर बेजार जाले जाल्यार अशें कित्याक तुवें स्टेटमेंट केलो की ह्या तियात्रान जेन्ना तूं आपणें म्हटलें की आपूण न्हेसता वो हाका कांतारा म्हणटा जाल्यार जायते जाण तुजेर बेजार जाले अशें तुवें एक कांतारान एक लायन म्हटली जाल्यार अशें कित्याक ती म्हाका एक्चुली कोण इनफॉर्मेशन दिलें की तें म्हजें बेजार आहाय ते म्हाका तासपाक सोदताय आनी तेंच हांवें सांगलां म्हणजे ती ताणें म्हणजे तें म्हणपाक लागले तुगे म्हणजे कोणी कुमार आहा म्हणपाक लागले नावेली आनी सिरियसली तुका हांव सांगता म्हाका तो इंग्लीश जाता तुगे नावेली कुमार आहा म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलें नावेली एकू ना दोन तीन आसतले म्हणलें जोक करून पडलें ना आतां मागीर म्हणपाक लागलो तें म्हणपाक तुजे कांतार म्हणपा ते कुमारीचे हे तें सो हांवें ताका लागून मागीर तें एक वेस करून तेजे म्हणलो म्हणजे हे आतां सांगूंक वताय मुगे कुमार आहा आनी ते एकू खंय मुगे भुरगीं चार जाण भुरगीं आहाय सो आतां लोकांक सांगूंक पडलें सो हे म्हाका कोण इन्फॉर्मेशन दिल्लें म्हणजे रॉनीत अशें रॉन्स म्हणपाक लागले तुजें म्हणपाक लागले अशें अशें कांतार म्हणपाक हांवें एक काम करया ते कांतार म्हणपाक पयलें हांव लोकांक सांगता सो लोकांक कोण दिया वॉट इज फॅक्ट तितेंक म्हणलां हांवें शुअर रॉन्स कॉन्सेप्शन हांव तुमकां विचारूंक सोदतां जे तियात्रिस्तांक वो कोणूय एका जावं तुमच्या जावं तियात्रिस्तां मदें एकामेकाक तासोवप हें सारकें ना तासोवप हें सारकें न्ही आतां हेच पॉयंट तुमकां सांगता हे लोक मामीन म्हाका रिकॉर्डिंग आहा तें सांगता तुका म्हाका विचारलें तूं आपल्याच्या चेड्याक कितें आतां आसता हांवें कोणाचें हांवें लायफ टायम आजून देखून तील हांव आज येयलां हांवें कोणाचें केन्ना नांव मेन्शन केलां 99% इज माय चॅलेंज 100 म्हूण ना कोण केन्ना काडूंकूय शकता पूण 99% हांवें केन्ना काडना हांव 100 म्हणू शकता पूण 100 म्हणून ठीक आहे मागीर म्हाका विचारलें एक सांग म्हणपाक लागली तूं आपल्याच्या चेड्याक आशिल्लो तुगे आपल्याच्या चेडो तुका 1 रुपया देयत आहा सो पुलीस स्टेशन आहेत एकू विचारलें म्हाका एक सांगू हे पार्सेकार पार्रेकार जावं तो धवडेकार मिगी भाशेक ऑर काय तुगे चेड्या देई दाय जो तो तेंचे नांव काण कांतर म्हणटो सो हें केस सोद तुका ते तासताय ते मुगेच हांव डिबेट कांतर कितें म्हणटा तुमी मंत्र्यांक तासताय ओके पूण तुमी खुद मंत्र्यां पयली वयताय तुमी तेंका पयशे घेताय तेंगे सीडी काडटाय आतां आमगे तियात्र फिल्डाक कितें जाता हांव चचिला तशिता धरतू ओ मिकी तशिता ओ काय तूं तशिता सडनली मुगेले फस्ट हाफाक कांतार ते येताय आनीक चीफ गेस्ट करताय हांव म्हणटा बाबा डायरेक्टर मुगे मातशें कांतार चेंज करूं प्लीज करूं मातशें चेंज कर जायनाका तूं म्हणटाय जाल्यार येशान कित्याक करताय डॅरिंगरी तशें न्ही आतां तूं म्हणटा तियात्रीस तियात्रीस तासताय आतां हांव जायत मात तियात्रिस्ताचेर कांतार म्हणटा हांव तास ना हांव त्या रॉंग कोत्ताय तें सांगता हितूंत चॅलेंज मेळ्ळी तुमी हें रॉंग कोत्ताय तुमी आतां म्हणटाय वो चोर तो चोर तो चोर तुमी सारके आहाय तुमी खुद तेंची पयली वयताय थोडे आमगेले कांतोरीस आहाय ते पयली मंत्र्यां पयली वयताय तेका सांगताय तुजें कांतार म्हणलां हें म्हणून नाल्यार तूं म्हाका उमके हारी कर जायता पॉलिटिकल सिंगर आहाय तेणी आजून नॉर्थ सायडी आमगे एम एल ए आहाय न्ही तेंचे कांतारां म्हणलें म्हणलें कित्याक ते भिताय तेंकां मेळ म्हणटा तो सवाय म्हणटा तो एक चर्चील एक मेकी पार्सेकार पार्देकार 40 जाणां भितरले 40 जाण आसताय न्ही तितूंत भितर फक्त 4 वा 5 जाणांची नांव मेन्शन जाताय म्हणल्यार आनी आनी ते एम एल एज म्हणटाय ते न्हय हे आमच्या तियात्रीस फिल्डांत चलोवता ओके सो आनी रॉन्स आनीक एक विचारूंक सोदां जायते म्युजिकल शो तुवें अटेंड केले आसतले पूण जायते पार्टी अशें आयकूंक आयलां जशे परी आमी पळयता की एक एक पावट एक पॉलिटिकल सिंगर आसा जाल्यार तो दुसरो मनशां आहा पळय ती म्युजिकल शोवाक येवपाक सोदना जावं वो आसले आपूण नाचना वो तियात्रान नाचले आपूण नाचना जाल्यार हें जें तुमचें वो तो तुमचो तियात्राचो जो एकवट आसा जाल्यार हें सारकें जें तुमी कोता पळय तियात्रिसांक एक वोट आलो जाल्यार आतां एक माल तेतो तेका एकल्यान फोन केलो ना एकलो तेका मेळपाक येयलो ना एक्सेप्ट मार्कूस बाद येयल्लो मार्कूस बाद बाबडो येयल्लो ओके हेर येयले ना न्ही ते आमगे ग्रुपांतूय येयले पूण सेकेंडली वॉच पॉयंट हांव म्हणटा फाटल्या दिसा तेगे मिटींग येयली ती ते म्हणटा मिटींग तेका लागून घेवं ना म्हूण ओके तुमी एमर्जंसी मिटींग घेयल्ली म्हाका म्हाका सर ती तेका लागून मिटींग येयली म्हणटकच हांव गेल्लो कळटा तुका पूण तो म्हणटा आमगेलो ते म्हणटाय ती तेका लागून गेली ना तर तुमी मिटींग कित्याक गेल्ली मिटींग हाडली म्हणटकीर ते कितें म्हणटाय काल कितें इश्यू जाले तेजे उलयना काय मुखार कितें जाता तें उलोवया म्हूण अशें कोण एक पाटी फ्रांसीस ते तुवें कांतार म्हणलें कोणाचेर मिकीचेर लोकांनी तें कांतार हाडयलें ओके तेन्ना आमगे सायब पाटेलू आहलो आय थिंक सो हां तें म्हाका हें ना आय थिंक सो पाटेलू आहलो वॉच पाटेल काय तो पडलो ना लोकांनी पोतून तेका तें कांतार म्हणून लायलें तें कोणागेलें पर्सनलाचेर कांतार हाडलें ओके पर्सनलाचेर कांतार हाडलें ओके म्हणलें म्हणलें म्हणटरी तेणी एक निर्णय घेतो हेजे मुखार इस्टेजीचे कोण वचून कोणाक मारपाक न्हय आनी माल जाले आमी चयतले म्हूण आज तेका मारलो कितें चयलें
तेका मारलो कित चोयले आनी मारली कोणे एक एक्टरानूय सारखे आणि कॉन्सेप्शन फुडें कार्यावळ वरच्या पयली हांव तुका विचारूंक सोदता ह्या तियात्राचेर तुज्या कॉन्ट्रवर्सी जाली आणि तू जाणा जेन्ना एक डायरेक्टर तियात्र काडटा तेन्ना तो कोणाक नाल्या कोणाक तांच्या जिवितांक लागू जाता जावं दो तियात्र घोडे तो डायरेक्टर हे चिंतून काडटा की तो समाज सुदरावंक काडटा जावं रीत देखीक रीत दिवपाक दुसऱ्या लोकांक एक बरी देख दिवपाक ताका लागून तियात्र काडूंक शकता पूण तो कोणाल्या नाल्या कोणाल्या जिवितांक लागू जाता तांच्या जिविताचेर इफेक्ट जाताच तर ही जी कॉन्ट्रवर्सी जाली ताचेर तूं कितें म्हणोंक सोदता तुजें मत कितें पळय कॉन्ट्रवर्सी जेन्ना जाता की म्हजो तियात्र हांवें काडलो भायर आनी जेन्ना जो दुसऱ्यान कोणें आपणाक लान घेतलो जेन्ना ते लान घेतलो जाल्यार हांवें ताचें कितें तरी मेन्शन करूंक जाय जावं कितें नांव वो ताचें क्लियरली कितें तरी सांगूंक जाय की तोच मनीस म्हणून हांवें सडन पर्टिक्युलर मनशाक हो पॉयंट आवट करूंक ना न्हू त्या तियात्रान हांवें एक लायफ दाखयला जो आमी कितें भाशेन सुदरोवपाक जाता वो कितें खंयचे भाशेन तें सोडपाक जाता ते वायट गूण आहात ते सो तेचेर तो तियात्र बेज केला तेणें आपल्यान कोणाक लावन घेवचो न्हय म्हणून हें पळय हांव पयलीं पासून सांगलां हांवें इंटरव्यून की कोणाक लावन घेवचो न्हय म्हणून हांव सदांच अनाउंस करता म्हणून आनी कॉन्सेप्शन जेन्ना तुजेर वो एटॅक जालो तो तुवें एक्सपेक्ट केलोलो की तुवें हो तियात्र जशें पयली रॉन्सान सांगलां की ताणें तुका सांगलें जायते पावटी तुका अशें जावं तियात्र तुजो बाबा कोण नाचचो ना कित्याक जायते तांकां भिरांत आसतली म्हूण सो तुका वो एटॅक जालो जावं तियात्राक लागून सो तुजें एक्सपेक्टेशन आसलें की तुका अशें कितें समथींग न्यू तूं फेस करतलो म्हूण ना म्हाका एक पावटी म्हाजो 10 तारखेर पयले 3 शो जाले आनी चवथो शो म्हाजो 10 तारखेर पाय हॉलानूच जाल्लो त्याच हॉलान तेन्ना इंटरवलाची आख्खो तियात्र जालो आनी इंटरवलाची सीन चलताली तो रॉन्स रोल कोत्तालो की आमी त्या तियात्रिसाक 5 क्वेश्चन जाय कॉन्टेस्ट कहो आसा आनी ते क्वेश्चन तेच्या लायफाचेरूच हे आमी विचारता की लिगल जावं वो इलिगल ते विचारले आसतना ते तो म्हणपाक लागलो की हे सगळे क्वेश्चन विचारता ते पयलो आन्सर कित्याक सांगना तूं हांवें ताका जाप करून उठून रॉन्सान म्हटलें की तुका आन्सर मेवतलो तुवें मातसो वगत रावूंक जाय पाशियेंस घेवन तुका जरी जर आन्सर जाय हें कितें तितल्यान तो दादागिरी उलोवंक लागलो दादागिरी उलोवंक जाल्यार तुका आन्सर जाय जाल्यार स्टेजीर यो म्हणूंक लागलो रॉन्स सो हांवूय म्हाका खबर नाल्हें हांव मातसो भितर कहो उरलो पड्ड्यांक सायडीक तांकां म्हाका समरी घेवन भोंवचो पडटा सो हांवूय तिकडेन उरलो मागीर हांव म्हाकाय कळ्ळें आवाज जाता हांवें शर्ट घातलो आनी पत्तो हांव भितर गेलो जाल्यार तेन्ना रॉन्स ते तशेन हें करूंक लागलो की तूं स्टेजीर यो आनी हें कर म्हूण तो तितलो वगत येत ना जालो मागीर तो जेन्ना स्टेजीचेर येयलो हांवूय भितर गेलो आनी तेन्ना विचारलें हांवें कितें जालां तर ताका तो म्हणटा आन्सर पयलो सांग हांवें म्हणलें आन्सर जो टायटल आसा तुका तो आन्सर पयलो जाय तियात्रांतलो जाल्यार तुका सातिया पड्ड्याक मेळटलो हो पयल्या इंटरवलाकूच म्हज्यान तो गूड हें करूंक जायना न्हू आन्सर कितें तो जरी तर आन्सर हांवें पयलोच दिलो जाल्यार लोकान इंटरवलाकूच घरा वचपाचें सारखे आनी रॉन्स तुका हांव विचारूंक सोदता तें म्हटल्यार जशें पयली हांवें आतांच सांगलां की एकलो डायरेक्टर तियात्र काडटा म्हणटा जायत्या जिवितांचेर तो इफेक्ट जाता जावं कोणाचेय जाल्यार तूं म्हाका सांगता जशें पयली कॉन्सेप्शनाच्या जिवितांक जावं तो एटॅक जालो स्टेजीर आनी लोकां सामकार तेन्ना ताका ताचो तियात्र पासून बंद दवरचो पडलो आनी जायते जाण ताच्या तियात्राक आयलेले ती पासून आनी हांवें हो एक स्टेटमेंट पासून आयकलां की जेन्ना ताचे रिव्यू येयलो पेपरार तेन्ना एक बायल आपल्या भुरग्यांक पासून घेवन तियात्राक येताली आनी तियात्र पळोवन ती पासून तिचो रिव्यू व्यू असो आहा की दुसरे पावटी आनी आपल्याच्या भुरग्याक तियात्रांक हाडची ना जाल्यार तुका दिसता हे एटॅक जो ताका जाला तो तुमकांय जावंक शकता आनी आमच्या तियात्राक फुडार आसतलो अशें जाल्यार आतां सद्याक कांय सांगपाक जायना कित्याक कोणाचेर एटॅक जावपाक शकता कित्याक ही आतां जायत जालें कोणी गन काण दाखयले कोण गुंडा आण मान दाखयले सो जायत जावपा आहा आतां मेन प्रॉब्लम हीच आमकां लॉज ह्या तियात्र फिल्डान की आमी पुलीस फोर्स घेवन करताय ती सो हे मुखार तुमी जे तियात्र दाखयतले ते पुलीस प्रोटेक्शन ना ह्या वडिलान कितें तरी घेवपाक जाय आतां ते पयर म्हणटा ही मिटींग आमी तुमच्या पासत घेवना बरें आमच्या पासत घेना काय तेच पासत घेना काय तो म्हणटा तेच पासत घेवन घेना पूण एक मिटींग घे आनी कितें डिसायड करे तुमी फस्ट टायम सांगलोलें आमी कितें निर्णय घेतले आमी चोयतले स्टेजीर तेन्नाय गेलो ना आतां सो कितें करताय न्ही जाल्यार बरें करे स्ट्रेट टॉप नो फॅसिलिटीज आनी कॉन्सेप्शन जेन्ना तुजेर एटॅक जालो तेन्ना रोखडीच टॅगान इमर्जन्सी मिटींग आपयली ओके आनी ते मिटींगेक तांणी तियात्राचेर सेल्फ सेन्सरशीप मारल्या सो हाचेर तुजें मत कितें तुजें तूं कितलो अग्री जाता हातून
पळय आता तांच्यानी ते मिटींग आपण सांगला त्या प्रमाणे की ह्या फुडें जे आमचे ती आता रिलीज जातले जे ओतुमराच्या म्हयन्यान तेन्नाच्यान आमी हे म्हणजे कोणाचे टिका करून कांतारा म्हणची न्हय वो तियात्र काडचे न्हय आनी कितें कोणाचेर टिका मारून कसलेंच कितें उलोवचें न्हय तियात्रान. सो हे सगळे डायरेक्टर हे जाल्यात म्हणजे सगळ्या तियात्रिस्तांनी एकवट करून ही मिटींग घेतली म्हणजे आमकांय तेंच्या बरोबर रावन ते पाडचे पडले. ओके सो ह्या तियात्रान तूं तुजे कितें बदलाव हाडूंक सोदता वो तो आसा तसोच चलोवपाक शकता? ना ह्या तियात्राक हांव बदलाव हाडूंक शकना कित्याक आतां जे परी हांवें काल पासून कांतार सायबान म्हाका म्हटलें की कांतारान तुजें कितें आसा जाल्यार तुवें कांतारांक कुची कॉपी सबमीट करची पडटली. हांवें सांगलें सर हांव कांताराची कॉपी जरूर हाडून दितलो आनी कांयच चेंज करचो ना म्हणून. सो हांव तियात्राचें कांय चेंज करूंक शकना आनी कांतारूय चेंज करचो ना कित्याक म्हाज्या तियात्रान आनी कांतारान कांय कोणाचें नांवूच मेन्शन ना हांवें कोणाचें क्रिटीक मारूंक ना. हांवें एके भाशेन म्हाका दिसता ते भाशेन हांवें केलां. जरी तर हांव वायट रस्त्यान आसा जाल्यार हांवें नीत आनी कायदो म्हणटा तो आसा ताका. तशेंच रॉन्स तुकाय हांव विचारूंक सोदतां की तूं एक सिंगर जायती लिरिक्स तुवें बरयल्या तुजे ओन लिरिक्स तूं बरयता आनी कांतारां लोकां मुखार गायता. तर तुमकांय सांगलां की 7 दिसां पयलीं तुमी तुमचे सॉंग डायरेक्टराक सबमीट करपाक जाय जाल्यार तूं अग्री? हांव ऑलवेज करता. हांव मुगे सद्दां सॉंग डायरेक्ट हांव दाखयतां खंयच्या डायरेक्टर येता रे हांव जॉन डिसिलो जातलो मागीर कोणा 3 सॉंग दाखयता हीं 3 सॉंगां आनी जायत पाटी जॉन डिसिल्वाचे कोण सांगतलो हीं 3 सॉंग मागीर तो म्हणटलो बाबा हें पॉलिटिकल बंदा नाका हें म्हूण. सो एवरी टायम एवरी डायरेक्टर हांव 3 सॉंग दाखयतां. सो तुमकां म्हणलां की पॉलिटिकल कांतारां जावं पॉलिटिकल कितें वर्डिंग्स तियात्रांनी घालूंक जायना आनी घालपाक नाका. ओके नांव घे नाका हें रॉंग नांव घेवप रॉंग नांव आतां कितें म्हणटा आपूण पार्सेकार म्हणलो जाल्यार तो पार्सेकार न्ही. सो जरी तर तेणें तियात्रां मेन्शन केलें आतां एग्जाम्पल फ्रांसीस तुवें तुका म्हणटा की बाबा हें आपल्याचें काडलां फ्रांसीस आनी जेनिफर म्हणटा पळय भायर हांव पेडणी गांवांत आनी 10 जाणां देखून मेन्शन करतां की तेंचीं नांवां अशी कोण आसतली म्हूण म्हणजे कितें कपल्स आसतलीं फ्रांसीस आनी जेनिफर. आतां एग्जाम्पल हांव मुगे नांव रियल रॉनी तावारी मुगे भायलें नांव फातिमा. काल म्हाका फोन करता आनी तातां काल न्ही ते जाली 8 दीस पयलो तूं रॉनी न्ही खंय तूं तुगे भायलें ना फातिमा न्ही खंय हांवें म्हणलें वय मागीर म्हणपाक लागलो ती धर्मापूर रावता म्हूण थंयचें गेल्यार म्हाका आनी कळ्ळें की आनी एकलो रॉनी आहा कॉमेडी करता तेगेले भायलें नांव फातिमा. सो तोय तियात्रीस हांवूय तियात्रीस हाली म्हजे जर तर रॉनी आनी फातिमा म्हूण काल तियात्र तियात्रीस रॉनी आनी तेजी बायल फातिमा हांव म्हजें घेवपाचो ना कित्याक खुद आनी एक तियात्रीस रॉनी आहा आनी खुद तेगे भायलें नांव फातिमा आहा. आतां रॉन्स तावारीस फ्रॉम बेनावली म्हूण काडलें तें म्हाका सोर जातलें. ओके पूण कॉन्सेप्शन तुका दिसता की जें तुवें तूं सांगता की तुवें जें कितें दाखयलां तें आपणें कोणाच्या जिविताक लागू जावपाक तशें दाखोवंक ना जाल्यार एका तियात्रिस्तान हें जें कितें दाखयलां जावं खंयच्याय तियात्रिस्तान तें आपल्याच्या जिविताक लागून घेवंक जाय कित्याक तुमी सगळेच तियात्रीस. सो तेणी आमचें पर्सनल लागून आपल्या जिविताक घेवंक जाय अशें तुका दिसता? लावन हें घेवचें न्हय की एक तो मॅसेज आमी सदांच तियात्रान एक मॅसेज दिता ती बरे भाशेन मॅसेज घेवन घरा वयचें आनी घडये तुमच्या जाता जाल्यार लायफान सुदारप करचें.
आनी तशेंच तुवें दोन कांतारां ह्या तियात्रान म्हटलां आनी एक तुजो हो अजनादीक पॉलिटिकल सोलो जो तुवें गायला आनी तातूंत म्हटलां तुवें तुजे शेपडेन जरी तर कोणें पांव दवरलो जाल्यार तूं ओगी रावचो ना जाल्यार हें तुवें कित्याक म्हटलें जावं कोण तो शेपडेर पांव दवरपी आमच्या अख्ख्या विवजांकूय कळोंक जाय आसतलें हय शेपडेर पांव दवरपी म्हणजे जायते जाण म्हाका हांव पयलो कांतारां म्हणपाक येयलो तेन्नाय म्हाका जायते जाण म्हणूंक लागले तूं हीं कांतारां कित्याक म्हणटाय हें कोत्ताय हांवें म्हणलें हांवूच म्हणना जायते जाण म्हणटात की हांवें केन्ना कोणाचें नांव घेवन कांतार म्हणकूच ना न्हू खंयच्याच तियात्रिसाचे वट हें करून तर म्हाका म्हणटा जाल्यार म्हज्यान हिंड मारून कांतार म्हणत जे पळय आदले तियात्रीस म्हणटाले वोपार आनी कांतार सो तेहीत म्हजे कांतारां आसता सो हांव कोणाक हें करूंक वचना आता एलईडी बॅन पासून आम्ही घेऊन वयतात थंय आमचा काळे झेंडे दाखवतात लोक म्हणतात लायटीची बिला रेट आसा ती कमी करात पण हांव जेंचे सांगूक सोदता की ज्या प्रमाणे एलईडी बल्ब जेका जेका मेळटा जो जो तेजो वापर करतलो त्या त्या प्रमाणे खुबशे लायटीचे जे युनिट आसा ते कमी जातले हाजेर एक प्रकार बरय आता आमचो धवळीकर बाब येवपाचो आसा मातशी रावात आता काय खबर ना त्या त्या मध्यान त्यांची कामा लागला आता काय खबर ना धवळेकरान उडयल्ले बिकिनी नाका म्हणून कित्याक नाका म्हणिल्ली भायली चली येता नागडे भोंवता आनी ताका कोस बस खूंय भरलो जाल्यार कोण काडटलो आमच्या भुरग्यांचे गोंयचे उराक बिहेव बी मारून आसता आनी तांचे रेप जाले आनी क्रिमिनल ऑफेन्स जाले मर्डर जाले जाल्यार कोण काडटलो तांचे भट काडटले ते म्हणटाले धवडेकर दिकप धवडेकर म्हणटालो क्रिस्तांव भुरग्यांक तुका कॉन्वेंटान घालिनाका म्हणून कित्याक आमची सगळीं तर हिंदू भुरगीं क्रिस्तांव कॉन्वेंटान गेलीं जाल्यार ते माद्रे जातली म्हणून आमच्या लागीं लग्न कोण जातलो भय कित्या उलयता गो तुमी आतां आमी हे सगळे आमचे क्रिस्तांव एम एल ए आवेळतान बेजांनी लोबू काबराल बाबरला ते सगळे बीजेपीक सापड करता म्हारगाय हुंय पावली गो मिरची हुंय पावली गो कांदा हुंय पावला गो टमाट हुंय पावले गो ओके आनी कॉन्सेप्शन तूं जाणा जेन्ना तुजेर तो एटॅक जालो स्टेजीर आनी जेन्ना तुजो रोकडोच तुवें शो मांडलो दुसरे दीस खरेंच हांव पयली सद्याक तुज्या ह्या काळजीदारपणांक तुका खरेंच आकांडणी दिता आनी खरेंच तुका काँग्रेट्स म्हणटा कित्याक दर एका तियात्रिस्ताक आपलें लायफ जे रिस्कान घालून जो तियात्र मुखार आपल्या पालकार मांडटा ताका खरेंच एक डॅरिंग जाय जावं तियात्र सोबेमाजा दाखोवं आनी तोच तुवें काळजीदारपण दाखयलें तुजो तियात्र शो मांडून तसो तो जायतो हावजफूल जालो तर तुवें एक्सपेक्ट कितें केलेलें लोकां कडसून ते तुका अशेंच वाकडणी दितले वो तांचो सपोर्ट तुका आसतलो आनी जेन्ना तांणी तुका अभिमानान लेखलो तेन्ना तुका कशें दिसलें जेन्ना लोकांनी हो हें जाता तेन्ना हांवें चिंतलेलें की हो कांतार म्हणटा आसतना हो इशू एक्चुली जावचोच ना म्हणून कित्याक त्या म्हज्या कांतारान म्हाका जर कांयच दिसोंक ना कितें आहा म्हणून आनी लोकांनी जेन्ना तें कांतार आयकलें तेन्ना लोकांनी म्हाका सांगलें ह्या कांतारान कितें आहा ह्या कांतारान तुवें कोणाचें नांव मेन्शन करून ना ना म्हणून कांय ना सो लोकांनी लोकांकूय कळ्ळें हांवें कोणाक ती हें मारूंक ना वो कितें हें करून हांवें तें एक भाशेन कांतार घडलां आनी म्हुटलां सो लोकूय म्हाजेर हें जालें की म्हाका कित्याक येवन मारलो तें लोकांकूय कळ्ळें सो लोकांच्या फुड्यानूच मारलां म्हणजे लोकांच्या दोळ्या मुखार लोकांकूय पळोवंक ना जालें फाल्यां हांव तेंचोच जर कोणाचो लोकां मुतल्लो मदलो एक भुरगो आसलो म्हाज्या जाग्यार जाल्यार लोकांकूय कळतलें आसलें न्हू कितें जालें सो लोकांक तो आपलोच भुरगो कहो म्हणून म्हाका कितें तेंच्याय काळजाक फिलींग भोगलें आसता सारकें आनी कॉन्सेप्शन तूं जाणा जेन्ना एका तियात्रिस्ताक वो कोणाकूय असो एटॅक जालो तियात्र जाल्यार तुमी जायते जाण प्रोटेक्शन घेवन भोंवता जाल्यार तूं आयज पासून कितलें प्रोटेक्शन घेवन भोंवता हांव भोंवचें भोंवताना पुलीस प्रोटेक्शन म्हाका हांव घेयना म्हाका जेन्ना तियात्र हांव एक स्टेज कोत्ता
त्या तियात्रा घेवन म्हजे मदें हॉलान बॉन करीत वो कितें बोवाळ घालीत म्हणून म्हाका तो पुलीस प्रोटेक्शन घेवन तियात्र सुरू कर फाल्यां हॉलांतली आयज आमची हॉलान आहा ते परकी सेक्युरिटी ही आसता देराचेर पूण त्या सेक्युरिटीक फाल्यां तेंच्यांनी धुकल्लो मस्तायलो आनी उडयलो जाल्यार धांवले जाल्यार तो कोण तो मारलेलो आमकां मेळूंक शकना सो ताका लागून म्हाका पुलीस प्रोटेक्शन घेवन तें तियात्र फुडें व्हरचो पडटलो म्हाका आनी हे मदें हांवें सायबाक पासून सांगलां म्हाका मातशें हेकाच लागून पुलीस प्रोटेक्शन जाय आमी त्या गुंडांक हें भियोन वो ताका लागून तें पुलीस प्रोटेक्शन मागना फाल्यां लोकां मदल्यानूच जरी तर कोणाचेर कितें बॉल्सान घालून हें आमचे हॉलांनी सेक्युरिटी म्हणटात ती मातूय बेजबाबदारीची घी आमच्या हॉलान भितर सोदतना कोणाची चॅकींग जायना वो कांय हें जायना जे परी बॉम्बे थिएटर हांवें बॉम्बे एक पाटी पिक्चर पळयलेलें तेन्ना हांव भितर सोदतना तेंच्यांनी सारकें चॅकींग करतात ते म्हणजे कोण कितें बॉल्सान घालून वता काय वो कितें कोत्ता काय म्हणून सो आमच्या थिएटरांनी हें जायना सो फाल्यां पब्लीक जायतो आसता लाखां हजारांनी पब्लीक बसलेलो आसता फाल्यां म्हाजेर गुळी मारता ती काडून जरी तर कोणाचेरूय बसली वो म्हाजेर बसून हांव कही जाल्यार तर मारली जाल्यार म्हाजेर चुकोवंक शकता ती पड्ड्या सायडीक पडून हें करून जाल्यार लोकांचेर जरी तर खंयसर फाटल्यान बसली जाल्यार आमच्या हें आतां म्हाकाच मारला तेचें कांय जावना जाल्यार फाल्यां तेचें कितें जातलें तो खंयच्यानूय पळोवंक शकता आमच्या हॉलाक आसा चार दारां आनी कन्सेप्शन हांवें तुजो तियात्र पळयला तियात्र एकदम बरो आसा जावं स्टोरी एकदम बरी आसा पूण म्हाका तातूंतलें एक हें जालें की जो मेन रोल कोत्ता फ्रेंड्सी तातूंत मातसो म्हाका बदलाव आयला वो मातसो तो जावं ताचे डायलॉग डिलिवरीन अशें कितें सुदारप तितलें योग ना जाल्यार हें कित्याक तुका इमर्जंसी रिप्लेस करचो पडलो वो कित्याक लागून हो वय पयलो एक भुरगो पियोसन म्हणलेलो म्हाका एक एक्टींग कोत्तालो आनी त्याच दिसा वो इन्सिडंट जावचे पयलीं तेणी म्हाका 12:30 सुमार सारको कॉल केला आनी तो पयलो रॉन्साकूय कॉल करतलो त्याच टायमार तेणी तो कामान आपल्या बिजी उरता सदांच 12:30 जायसो तो म्हणटा म्हाका म्हणजे हांव केन्नाय केलो जाल्यार कोणय ताका फोन सांगता हांव मागीर तो तेन्ना हांव मातसो भायर उरलो म्हाका ताका सांगूंक मेळ्ळें ना त्याच टायमार सो हांवें ताका 1:00 सुमार सांगलें अर्दें वर लेट सो तेन्ना तेजे मामीन म्हाका फोन केलो हांवें तेचो म्हणजे तेणी पळय म्हाका आपणेनूय खूद फरूंक ना मामीक फोन करूंक लायलो आपले की कॉन्सेप्शनाक सांग मातशें नाल्यार रॉन्साक की आपूण मातसो येना शीक जालो जाल्यार मनीशाक 12:30 जर येवचो ना न्हू आदले दिसा नाल्यार राती कडेन येतलो सो तेन्ना म्हाका रातचोच फोन कित्याक करूंक ना जालो म्हाज्यान कोणाकूय अरेंज करूंक जातालो सकाळीं 8:30 तुका जर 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 येयला जाल्यार 7:00 तुका एक कटसी आसता सांगपाची डायरेक्टराचेर कितू प्रेशर आसता आनी जरी तर 12:30 सांगलो आनी म्हाजो 3:30 तियात जाल्यार हांव खंयच्यान हाडून भुरगो उबो करून तो रोल करूंक शकतलो आनी कॉन्सेप्शन फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता म्हटल्यार जायते न्यू पॉलिटिकल सिंगर जावं तरणाटे भुरगे तुवें तुज्या तियात्रान घातल्या जर तूं म्हणटा की तूं 5 वर्सां पयलीं तुवें माचयेर आसा आयज पासून तूं माचयेर पोरजोळटा जाल्यार तूं पॉलिटिकल कांतारां म्हणटा आनी तुका दिसता आमच्या भुरग्यांक जावं तरणाट्यांक जे तुवें तियात्रान घातल्या आनी ते पॉलिटिकल कांतारां म्हणटा तांकां कितलें रिस्की जावं येता हें तुका जंय तर अटॅक जाला जाल्यार तांकां कितलें रिस्की तांकांय सगळ्या कांतोरिस्तांक जे पॉलिटिक्स कांतारां म्हणटा तांकां ही रिस्कूच एक आनी कोणूय कोणाक तासून म्हटलें कांतार जाल्यार तें आमी पयलें चिंतूंक जाय आनी घडटा आसतना हांव ओ बाब आमचो वॅलेन्सी आसा ताका पासून जायते पाटी सांगता हांव तूं कोणाचेर कांतार म्हणटा तूं कोणाचेर आड टिका करिनाका केन्नाच तुका एक हें केलें तो केन्नाय घडये विचारता म्हाका हें जालें बाबा कितें जातलें सो हांवूय ताका केन्ना सांगता म्हजो एडवायस हो दिता ताका केन्नाय की तूं हे भाशेन कांतार कर ते भाशेन कांतार कर बी म्हणून कित्याक हांवूय कांतार ते तोय पॉलिटिक्स कांतार म्हणटा हांवूय म्हणटा सो आमी केन्ना हें कोणाचेर पर्सनल लायफाचेर हें केन्ना उलयना आमी जेन्ना आमी न्यूज पळयता वो हांव म्हणना की हांव सदांच पेपराचेच वयली कांतारां काडटा म्हणून पूण हांव एक इशू पळयतां तो इशू पळयला म्हणटरीत हांव तेजी आख्खी पयली माहिती काडटां सगळी माहिती काडल्या उपरांत तेजेर हांव कांतार करतां की म्हजे भाशेन जाता ते भाशेन ओके फुडलो प्रश्न रोन्स तुका तूं म्हाका सांगशी तुवें आयज पासून अशें म्हाका दिसता एक्टींग जबर करता तें हांवें तुका पळोवंक ना आनी तुवें तितलें करूंक ना सो तुवें इंटरव्यू हातून तुवें एक जावं आन्सर ह्या तुज्या ह्या कॉन्सेप्शनच्या तियात्रान इंटरव्यू असो घेवपाचो एक रोल केला जाल्यार तो तुका कसो दिसलो जावं कितें फिलींग आसा तुजें ओके जेन्ना हांवें तुका सांगलां कोण करपाक आसा तो कोण ना म्हणपाक लागलो मागीर हांवें रोल केलो तो पूण तो मनीस आजून तुका आमी कांतार म्हणटा तो भिवो ना ओके तो पोतून येयलो कांतार म्हणपाक सो तेणें मागीर रोल पळयलो आनी तो म्हणपाक लागलो रॉन्स हो तुका सारको सुटेबल रोल हो पोतून आपल्याक दिनाका तूच रोल कर म्हण ओके सो ह्या फुडें तुजें रोल करपाचें आतां रोल केल्या हांवें ना न्ही हांवें मिलाग्रेसीच्या चांदोरा घे तूं आराबा रोल केला मागीर
फर्स्ट म्हाका रोल दिवं म्हणटा तो मिनी दबांदर. हांवें बिल्डराक एक रोल दिला तेणें म्हाका आनी हांवें ते बिंदा मिनी दबांदर सांगलेले मिनी बाबा म्हाका रोल जावपा ना. तो म्हणपा लागलो तूं बिंदास करू जावंक जायना म्हणून. सो तेन्नाच हांव रोल करतालो. मागीर हांव रोल कित्याक घेयनातालो कित्याक आमकां जेदो एक तियात्र आसता न्ही तेजो प्रॅक्टीस आसताय आनी एक म्हयन्याकूय प्रॅक्टीस वचपा पडटा रोल आसा जाल्यार कांतार जाल्यार कितें तुगे 15 दीस पयलीं तूं कांतार दी म्युजीक दी आनी वस आनी मागीर म्हूण. सो म्हाका प्रॉब्लम जाता कित्याक मुगे बिजनस लायक मुगो लॉज आनी मागीर मुगे रुम्स चलताय फ्लॅट्स चलताय कार बायक सो तो म्हाका मेळना तितलो टायम आनी दुसऱ्याचेर तितलें हें जाता जाल्यार तूं जाणू आज काल मनीस बेबीस वर ताका लागून म्हाका तर हांव सिंगींग करता. आतां इवन म्हाका हो रोल चोयन आमगे सर डॉमनीक आसलो म्हाका म्हणपाक वा हांवें म्हळ्यार सर चुकोन तुका रोल करी नाका हांव तुका एक्टींग करपाक ना. सर कॉन्सेप्शन तूं म्हाका सांगशी हो तियात काडपाक तुका कोणाचो तेंको आसा? हो तियात बरयला हांयेंत आनी दिग्दर्शकूय हांयेंच केला पूण जायते जाणांचो हॅल्प घेयला की हो तियात कहो करचो वो खंयच्या पड्ड्याक सुदारप करचें वा ब्रॉन्सानूय म्हाका हे स्क्रिप्टीचें हांवें जेन्ना दाखयली ताका तेन्ना ताणें म्हाका आपलो आदार दिला की हे फ्रेम लायन जरी तर कितें सेंटेन्स रॉंग आसा जाल्यार तें करेक्शन करूंक वो आनी कितें म्हजे भितर कितें हें नासलें जाल्यार तें जायते एक्टरांनी सुदारप केलां तेतून कितें ना आसलें हें आसलें कित्याक हांव केन्नाय कितें जालें जाल्यार एडवायस घेतात कोणाचो कित्याक एडवायस नासतना सिनियर आर्टिस्टांचो आमी हें करूंक जायना. म्हाका दिसता जे आमचें निकतेच उत्पन्न जाता ते तियात्रीस जावं ते शायन जाता तेन्ना सिनियरांचो एडवायस तांकां खूब गरजेचो आसता. केन्ना जेन्ना तियात्र आसता न्ही वाचताय न्ही तेदो सगळे डायरेक्टर मोस्ट ऑफ द डायरेक्टर डिस्कस करताय कशें केलें कशें जातलें कशें जालें जितू हांव डायरेक्टरान नासलां ते म्हाका सगळें. आनी म्हाका दिसता जेन्ना तुमी जावं तुमी निकते वयर सरलेलेच कलाकार कोणूच म्हाजेर येता तेन्ना प्रोफेशनल जशें केन्नाच योग ना जाल्यार तूं म्हाका सांगशी जेन्ना एक नवो कलाकार पोरजळटा आनी ताका नांव मेळटा तेन्ना थोडे प्रोफेशनल तांकां मानून घेना जावं तांकां सकला उडयता जाल्यार ही जेलसी जी आसा ती कित्याक उत्पन्न जाता तुमच्या मदें? तियात्रीस वयर सरलो एक सडनली एक मनशाचे आतां जे परी लोकान म्हाका वयर उखलून धरला की म्हाजेर कितें एटॅक जालो आनी हें ताका लागून वयर सरलो तो म्हणूंक जायना न्हू की लोकांक कळलें की स्वत कोण उलयता आनी फोट कितें उलयता त्या लोकांचे दोळ्यांनी लोकांनी खूद आपल्या दोळ्यांनी पळयला म्हज्या आपल्या दोळ्या सामकार म्हणून हें लोकांक कळलें फोट वो स्वत कितें तें. तर तेन्ना लोकांनी म्हाका वयर उखलून धरला त्या कारणाक लागून की लोकांक लोकांक म्हणूंक जायना की तो कांतार म्हणटा आनी हो हें ताका मारूंक येयलो म्हणून तो हांव व्हडलो जावंक ना ताका लागून लोकांचे दोळ्यांनी हें स्वत कितें तें पयलां म्हणून आयज हांव देवा मुखार आनी लोकां मुखार वयर आहा. सारकें. आनी कॉन्सेप्शन तुका विचारूंक सोदता आनी कशें आयकूंक आयलां की तुवें ह्या तियात्रान टार्गेट केला इज इट समथींग लायक दॅट की तुवें कोणाक टार्गेट केला? ना टार्गेट म्हणटा तो हांवें बिलकूल कोणाक करूंक ना. आतां पयलें तुका सांगून हांवें क्लियर केलां जे परी हांवें ही कृतीक म्हणटा ती कोणाकूच मारूंक ना. आनी म्हाका दिसता आमच्या व्युवर्सांक हें आयज क्लियर जातलें ह्या म्हजे कार्यावळीन की कॉन्सेप्शनान जो तियात्र काडला तो कोणाच्या जिवितांक लागू जावपा सारको तसो ताणें काडूंक ना. तो जावन आसा एक कल्पनीक तियात्र जशें पयली ताणें सांगला आनी म्हाका दिसता तुमी जायते जाणांनी वचोन वता सो तियात्र पळोवन ताकाय ताच्या वावराक आदार दिवंक जावो आनी ताकाय फुडें आनीक बऱ्यांतले बरें तियात्र तुमच्या मुखार काडूंक तुमी तुमचो सहकार तांकां सदांच दिवंक जावो. आनी कॉन्सेप्शन तुका हांव फुडें विचारूंक सोदता तें म्हटल्यार आमचे जायतो लोक आनी जायते व्युवर्स अशें चिंता की हो जेन्ना तूं पयलेच फावट आयलो तेन्ना हो कोण कॉन्सेप्शन दे तुवें कोणूच नको आसलो आनी आयज लोक चिंता कॉन्सेप्शन दे तुवें कोण जावं तुवें जायतेच जाण तूं जाण आमचो फ्रांसीस दे तुवें आसा जायते कलाकार आसा आनी तांच्या मनांत वेगवेगळी स्टोरी येता की हे दोगूय भाव गाय कोण हे कोण खंयच्या गांवचे जाल्यार तूं आयज आमच्या व्युवर्सांक थोड्याच उतरांनी सांगशी तुजी हिस्ट्री कितें जावं तूं खंयच्या गांवचो जावं कसो तूं कोंकणी पालकार पावलो थोड्या सुत्रांनी आमच्या ऑडियन्साक. हांव कोंकणी पालकाचेर पावपाक कारण म्हाका विलियम दे कुर्तोरीन ह्या पालकाचेर हाडलो आनी म्हाका एक तियात्रान घातलो तेणी आनी पयलो हांव कांतार म्हापशां म्हणटालो तेच्या बरोबर बेंटो दे वास्कोच्या तियात्रान तेन्ना हांव कांतार तें म्हणोंक गेलो आनी वेस कोरस म्हटले दोन आनी जो मदलोच वेस कोरस आहा तो हांव इसरलो तरी आसतना विल्यमान भितर हाडलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो तूं इसरलोय म्हणजे हांव इसरोंक ना हांव लोकांक पळोवन आबूज जालो. सो तेन्ना म्हाका विल्यमान त्याच भितून म्हाका धुकलून दिलो आनी पत्तो हांव गेलो आनी कांतार म्हटलें तेन्ना तें कांतार म्हणून हांव पत्तो भितर येयलो तेन्ना लोकांचो ताळी आनी म्हाका हें जालो. Oh,
बाबा भाई गेली उद्या गेली सडी पण मला बाबा बाबा त्याचा तुमच्या रिपीट आहे मागत झालं आज त्याने भाई टाकून मार बाबा हा त्याने मी सांगता तू मागत बाबा आपण बाबा होय हे आता तोलत भन बाबा हा पॉलिटिका हा पॉलिटिका मी किती बरं बाबा तुमच्या भुरग्यांचे भाई ते येणार हे सुद्धा प्रश्न लई लाई बाबा पण ओरिजिनल कॉन्सेप्शन तू तुझ्या गावचं होय हा तुझ्या गावानच झाला आणि तुझ्या गावानच आलो ओके आणि मला दिसतं आमच्या व्ह्यूअर्सना क्लिअर झालं की आमचं कॉन्सेप्शन तुझ्याच गावचं ताका लागून त्याचे नाव कॉन्सेप्शन ते तुझ्यातल्यान तो वेता आणि कॉन्सेप्शन तुझ्या कातराचे ट्यून कित्याक सिमिलर असता जाऊ तू अशेच फ्रेंड्स जे तुझ्याचे भाषेन ट्यून सिमिलरच कित्याक असे जेव्हा तू येता त्यांना आमकां दिसता आता कॉन्सेप्शन दे तुवें जाल्यार तुमचे ट्यून तसे कसे कित्याक लायता तू पळय जे भाशेन आमी हांव एक कांतार कंपोज करता आसतना ट्यून जो मनान हाडटा गोडी हांव म्हणून ना की त्याचो सारको सिमिलर आसता म्हणून पूण म्हाजो हांव तेहो ट्यून दवरिना गोडये म्हाजो मुखार ट्यून चेंज आसता अशें म्हाज्याय मनान तोच एक ट्यून येता पयलो म्हणटा लोकांचे कांतार आतां त्रियो किंग्स आसा आतां हें म्हणूंक जायना की तो ट्यून आपलो हो ट्यून आपलो म्हणून कित्याक दुसरे तियात्री जे आतां फाटी एम्बॉयर कांतार म्हणटालो की हे एक ट्युनाचेर त्या ट्युनाचेर कितल्याच जाणांनी कांतार म्हणले ते हें म्हणूंक जायना न्हू की तुवें तेज्या ट्युनाचेर ट्यून हो कोणाच्या पांयन बरोवंक ना वो कोणाच्या पांयन कंपोज करूंक ना आनी म्युझीक खंयच्या तियात्र दिसता घोडये म्हाका दिसता म्युझिकांतली कांय खबरूच आसची ना चडशी सो घोडये म्युझिशनांक हेतूंतलें खबर आसूं शकता की कितें कितल्या बारांचें कांतार आसता कितल्या बारांचेर काबार जाता वो म्युझीक कितें बसोवपाचें कितें करपाचें तें एका म्युझिशनाकूच खबर आसता हें आमकां कांय खबर आसना तियात्रिस्तांक आनी म्हाकाय म्हटल्यार म्युझिकांतली कांय खबर ना पूण आमी कांतारां जेन्ना बरयता आनी हें करता म्युझीक सरा कडेन वयता आनी तें सोल्फां जेन्ना बरयता तेन्ना कळता की आमी आमच्या कांतार भायर पावता वो भितर कितें उतरां सुबेज जाताले तेंचेशीन करेक्शन जाता सो केन्ना हें म्हणचें न्हू की आमी ट्यून हें दुसऱ्या कडल्यान हाडलें आनी दुसऱ्या आतां हिंदी पिक्चरांतले जाय ते ट्यून घेतात आनी कोण कांतारां म्हणटा तेन्ना कित्याक कोण म्हणना की तेजें ट्यून कॉपी केलें आनी कांतारां म्हणली जेन्ना हो कोण एकलो फामाद आसलो आनी तेजेर जो वयर सोदता तेका तेकाच सकला उडोवंक हें म्हणटा हें दिसता न्हू मागीर आनी हिरोन्स सेल्फ सेन्सर आमच्या तियात्रांक लागला जाल्यार तूं म्हाका सांगशी पॉलिटिकल कांतारां नासतना आमच्यांनी तियात करूंक जाता वो पॉलिटिकल कांतारां ना जाल्यार आमचे तियात कशें सोंपतले ना फस्ट ऑफ ऑल म्हणल्यार सेल्फ सेन्सर हो सेन्सर देखून लायल जाल्यार आतां लोक आपल्याक टायम वेस्ट करून तियात चोवपाक येतात प्लस फ्री येणे पयशे काण येतात आतां सगळ्यांकूय एक चॉयस आसना कोणाक कॉमेडी लायक जाता कोणाक पॉलिटिकल सॉंग लायक जाता कोण स्टोरी लायक करता सो आज जर तर सेन्सर लागलो जाल्यार सगळ्यांकूय क्लीन कॉमेडी लायक जायना थोड्या वॉलग्रिटी जाय आसतात सो ती आसपाना मागीर पॉलिटिकल सॉंग आसपाना जेचो लोकांक चॉयस मेळना लोक कितें आतां आमी खंयचे एक रेस्टोरंटांत वयताय आमी म्हणले आं थंय आमी हें जेवण मेळटलें म्हणून थंय आमी गोवनूय मेळटलें म्हण वयताय जेतो लोकांक ते पयशे फारीकून ती वस मेळपाना लोक येवपाना सो तियात्रां दर्ज काबा तो आनीक एक हांव प्रश्न विचारूंक सोदां तुमकां तो म्हटल्यार आयज काल आमची लेडी पॉलिटिकल सिंगर आयला जावं बाय ऑल्गा आनी जरी तर तुमकां इतले अटॅक येता जाल्यार एका बायलेक जावं बायल अस्तोरीक कितली अशी रिस्की जावं येता तांची लायफ तुमकां दिसता हें जें कितें तुमचेर घडलां तें बायलांचेरूय अशें घडपाक शकता ऑफकोर्स एक चेड्याचें घडलें बायलांचेरूय घडपाक शकता आतां आनी फ्युचर कांय ना कांय ना आनी तेंच म्हणटा आमगे तियात्रांक घाण आहा म्हूण आमगे तियात्रांक घाण ना घाण ना फकत थोड्या घाण करपी मनीस जाय तेंक काडपाचे तियात्रां घाण ना कित्याक तियात्र सगळे बरे पूण एक सात आठ जाण आसतले ते तियात्रांक घाण करताय आनी तियात्रां दर्ज देंवयताय केन्ना म्हणलो आहा एक गांवां जरी तर एक नेबर आहा आनी तो पिडा करता जाल्यार गांवच्या लोकांक जाणावपानी त्या नेबराकूच जाणावपाचो आणि रॉन्स तू जाणा तुमच्या डायरेक्टर असं अटॅक झालो आणि एक एक पार्ट असे जाता की एक एक पार्ट डायरेक्टरचे जर तर असं अटॅक जायत जाल्यार आम्ही म्हणता की आमचेरूय भिरांत येऊक शकता जायते जाण जायते कास्ट असे सोडून वेता पण तरी पण तुमचो सपोर्ट तांका ताका असलो जाल्यार तुझ्या हाचेर मत कितें जावं कितें म्हणूंक सोदता तू हांव मुद्दा म्हण तूं खबर सोड कित्याक हांव कोणाकूय भिवपी न्ही कित्याक हांव कोणाचें सांगलां हांव कोणाकूय कितें ना हो कोणाकडेन दुस्मान घेना पूण हांव एप्रिशिएट करतां ह्या चेडवांनी ज्यो बायलांनी लायक ट्रेसी ते ग्लेनी
शेरोन देन ब्लेडवीन मागीर तो वॅलेन्सियो बेंजर बेंजर हाजे हांव वाकांटा कित्याक जेदोणू ऑन द स्पॉट हांवें म्हणलें म्हाका आनी जायना तियात बोन करया बेंजर म्हणपाक लागलो रॉन्स सोलापण करता म्हूण तेन्ना न्हेसलो बेंजरा ती स्टोरी तिका खबर नासली वाचली आनी तेन्ना करपाक लागलो मागीर तेन्ना तो एटॅक जालो आनी आमी तियात्र बोन केलो तो कळ्ळें तुका आनी पूण हांव एप्रिशिएट करता हांकां पूण सगळ्यांक हें कोणाचें नांव काडलां आतां हांवें जावं आमगे मायकल म्हण आहा फ्रॉम जादोर सिरील आहा सिरील तरी गोवमेंट सर्वंट तेणें देखून आमी सपोर्ट केलो सगळ्यांक तशेंच कॉन्सेप्शन मिमिक्री तुवें जायत्या तुज्या तियात्रान दाखयला जावं आमचो कॉमेडियन सिरील जावं जायते जाण अशें ग्लॅडवीन आनी मागीर सगळो निकतोच भुरगो जाणें कॉमेडी दाखयला जावं जायते भाशेन तुवें हांसपाची पिल्लां दाखयलां जाल्यार तांचो वावर तुका कसो लागला कित्याक आयज काल जायते अशे नामनेवत आमचे मिमिक्री आर्टिस्ट आसा पूण हे जे मिमिक्री आर्टिस्ट आसा तांकां घडये लोकांनी चड अशे फामाद अशे केन्नाच पळोवंक ना जावं आमचे कॉमेडियन बाब सिरिला घडये वळखता पूण ग्लॅडवीन हांकां तुवें जायती जायतो तोकोच गेला न्यू कामजांक तुवें तुज्या हितून तियात्रांत भाग घेवंक संदी दिवन तशें मिमिक्री करपाक तांकां संदी दिल्या जाल्यार तुजें कितें हातूंत मत आसा ते मिमिक्री करचें म्हणजे त्या एक कॉन्टेस्टान बाब सिरील येता सो थिंगा एक लोकांक एंटरटेनमेंट घो जावचो हें म्हाका त्या पड्ड्या पयलें दिसलें सो ताका लागून ती एक मिमिक्री आमी थिंगा घातली आनी जी कॉमेडी करता बाब ब्लॅडवीन त्याय पड्ड्याक एक कितें एंटरटेनमेंट मिमिक्रींतल्यान जावचो वो तो तेंचो एक हेतू कितें तो कांतारांनी हें करून ते मिमिक्री कोत्ताय सो तेतून एक कॉमेडी जावची हें म्हाका दिसलें तशेंच कॉन्सेप्शन हांव तुका विचारूंक सोदतां लास्ट सीन तुजी तियात्रान तुवें जी दाखयल्या जावं ती म्हाका दिसता हातून तुवें प्रोजेक्टराचो उपयोग केला आनी अशें केन्नाच अशें म्हाका दिसता हांवें युनीक स्टायल कोण एका डायरेक्टरान दाखयला आनी केन्नाच असो प्रोजेक्टराचो कांतारांक उत्पन्न उपयोग जातालो तो पळयलो पूण तियात्राक सिनींग दाखोवप हें हांवें केन्नाच पळोवंक नासलें आनी तुवें ताचो उपयोग केला जाल्यार हाची हें तुका आयडिया कशी आयली जावं कित्याक लागून तुवें चिंतलें प्रोजेक्टरार हें दाखोवप ते प्रोजेक्टराचे दाखोवपाक एक कारण म्हटल्यार आमी पळय आतां तो सातव्या पड्ड्याक जे हांव चार क्लिपिंगां दाखयतां ती चारूय क्लिपिंगां म्हज्यान त्या पड्ड्याक दाखोवंक जायना न्हू की म्हाका ते पड्डे चेंज करचे पडले सो म्हाका ते क्लिपिंगाचेर दाखोवचें पडलें आनी क्लिपिंगाचेर तो इन्स्पेक्टर आसा तो एक्सप्लेन करता त्या मनशाक हाडून थिंगा की तुजेर जरी तर पिक्चरां ही काडली जाल्यार तूं कितें सोद तूं मोत्र्यांक तासलो हें कितें कोणाचेर आड टिका केली म्हणून हें जायना पूण तूंय सुदरोंक जाय तुज्या जिवितान सो आमकां हें जालें जाल्यार सेन्सरशीप लागूंक शकता सो हें हांव त्या क्लिपिंगां ताका लागून ती क्लिपिंगां हांवें शॉर्ट शॉर्ट केल्यात आनी एक्सप्लेन करूंक ते इन्स्पेक्टर आशिन हो रोल बरयलो तशेंच तुजो ओपनिंगूय तुवें सीन दाखयला जावं ओपनिंगूय समथींग तुवें तीग जाण चेडवां घालून तांचेर सीन दाखोवन तुवें तो ओपनिंग तयार केला जाल्यार अशें कित्याक मतीन आयलें तुजें आपूण हे भाशेन सीन घालून दाखयतालो आनी मागीर तुजी स्टोरी वेगळीच आसली ना तो ओपनिंग म्हणजे एक आन्सर कहो तें एक एग्जाम्पल हांवें तें ओपनिंग कितें पयलो तां म्हाज्यान कोणाचेर पॉलिटिक्स कहो हें हाडूंक जायना जालो न्हू सो ताका लागून हांवें तो हे भाशेन बरयलो की देव भक्तीन घो सो म्हणजे कोणाचो आन्सर कोणाक मेळता कितें केल्यार कोणाक आन्सर मेळता सो ते भाशेन तो ओपनिंग आसलो ओके कॉन्सेप्शन आनी फुडें हांव तुका विचारूंक सोदतां म्हटल्यार ह्या तियात्राचे कितले शो करपाचे मतीन आसा तुज्या आमी हॉलांत केल्ले त्या प्रमाणे एक 10-15 शो तरी म्हज्या हातीन आसले सो आतां जे परी दिसता की एक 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 शो म्हाका येता सो म्हाका दिसता की शो आमचे आनीक आनीक वाडत वयतले म्हणून ओके आनी निमणे सुवातेर आमची आयची ही कार्यावळ सोंपयच्या पयलीं तूं तुजी कितें मॅसेज दिवंक सोदता लोकांक पूण ताच्या पयलीं हांव रॉन्साक विचारूंक सोदतां तुजी आमच्या व्युअर्सांक कितें मॅसेज आसा जावं कितें तूं म्हणोंक सोदता जावं ह्या तियात्रा विशीं जावं तुवें जें कितें अणभवलां आनी जें कितें तूं ऑडियन्साक सांगूंक सोदता एक बरी मॅसेज कितें दिवंक सोदता तूं ह्या तियात्रा कडसून हो तियात्र म्हणल्यार एक फिक्शन ताणें पयलें हेजेर दिवंक गायिल्लें हेडाचेर दीस इज अ स्टोरी ऑफ फ्रेंझी एन रानिता ताणें बरोवन आसा दीस अ ट्रू स्टोरी म्हूण दीस अ स्टोरी ऑन तियात्रीज फ्रेंझी एन रानिता म्हूण सो इट्स अ स्टोरी ताणें थंय घालूं ना दीस इज अ स्टोरी ट्रू स्टोरी ऑफ अ तियात्रीज फ्रेंझी तेजो कोणाक कोण क्वेश्चन करतलो हें फकत एक कल्पनीक आनी सेकेंड थींग हांव कितें म्हणटा तियात्रीज सगळीं तियात्र पळयता तें कोणा ना कोणा सोर्स जाताच जरी तर आतां म्हजें कितलें म्हाका दिसलें अरे हो म्हजें काडलें काय कांतारू म्हजी हें केलें काय जाल्यार म्हज्यान सोर करपाक जायना सो एवरी तियात्र कोणा ना कोणा सोर जाताय
हांव इतलें कितें म्हणून करता, कोणाकूच जरी तर दिसलें बाबा हो तियात्र आपल्याचें बरयलो, तेणें ताका पर्सनल मेळपाचो, पब्लिकां पयली येवपा न्ही, पर्सनल मेळपाचो, ताका सांगपाचें बाबा रॉन्स हो तियात्र आपल्याक लागता, तूं प्लीज हें बंद कर, ओके. आनी जरी तर ताका दिसता आपूण रॉन्सा पयली कित्याक वयतलो जाल्यार तेणें म्हजें कितें मागीर दाखोवपाचें, तो म्हजें दाखयतलो, कळ्ळें तुका. सो तें हांवें म्हाका सोर करून घेवपा न्ही. तर कॉन्सेप्शन जो पर्सनल अटॅक तुजेर जालो तो सारको, वो तुका दिसता ताणें घडये जरी तर कोणाच्या जिविताक लागलो, जशें पयली रॉन्सान सांगला ताणें पर्सनल येवन आमकां तेणी कोडूंक जाय आसलें, पूण जें सगळे माजार घडलें तें तुका सारकें दिसता ना? हें तेणी केलां तें एक कुर्तूब आदारलेल्या भाशेन, की आपण वायट कुर्तूब आदारलें सारकें. एका आर्टिस्टाक तें एक आर्टिस्ट की तें एका तियात्रान नाचला, बाब कॉमेडियन डॉमनीक म्हणटा त्याच्या तियात्रान तेणें जायते शो केले, त्याचे जे कितले शो जाल्लेले, तुमकां जर क्लॅरिफिकेशन जाय जाल्यार तुमच्यान डॉमनीक सराक विचारूंक जाता. सो डॉमनीक सर क्लियरली तुमकां सांगतलो खंयच्या तियात्रान नाचले आनी कितें कितले शो केले ते. तें एक आर्टिस्ट म्हणजे आर्टिस्टांचे हेतून तें जरी तर खरें माचयेचें मोग करताले जाल्यार ते एका आर्टिस्टाचेर आरोप करूंक येवचें नासले आनी थापड मारूंक. तें म्हणटा आपण एक थापड मारूंक ना जाल्यार क्लियरली व्हिडियोचेर दिसता की ते म्हाजे थापड मारूंक येता आसतना हांव तेचो हात धरूंक येता आनी दोग जाण तेंचे कोण बाउन्सर येतात आनी म्हजेर हांगासर हें करून. तें म्हणटा आपूण बाउन्सर हाडूंक ना, बाउन्सर हाडूंक ना जाल्यार सगळे लोक येवन म्हाका मारतले आसले स्टेजीचेर, दोगूच जाण येवचे नासले, सायडींतल्यान धांवन येवचे आसले दोग जाण. ते म्हणटा लोक जरी तर जाल्यार लोक सायडीन स्टेजीर रावन म्हजो तियात्र पळयना, लोक कितलोच रावन आदारांनी ऑडियन्स बसोन पळयता हेतून ऑडिटोरियमान. सारकें. आनी म्हाका दिसता जशें पयली हांवें तुमकां पयलींच सांगलां की जेन्ना डायरेक्टर तियात्र काडटा तेन्ना तो कोणाक ना कोणाक लागता, आनी म्हाका दिसना की कोणूय सपोज तियात्रेर जावन लोक तेणी माचयेर येवन हें करप सारकेंशें, कित्याक जायते आमचे तियात्रिस्टांक जायतो तियात्रिस्ट आसा, पूण जरी तर अशें तर जायत जाल्यार आमचे तियात्रिस्टपणांनी केन्ना उरचें ना, आनी आमकां आमचे ऑडियन्स आसा ते म्हाका दिसता उणें जायत वतले, आनी तियात्र आमचे फुडें पावंकूय केन्नाच पावचें ना. जशें पयली तुमी वाचलां आसतले पेपरार तुमकां व्यूज आयले आसतले, जायते बायलांनी जायते भुरगीं जीं आमचें तियात्र पळोवंक येता, तियात्रांचो मोग आसता, कॉमेडी आसा म्हूण तियात्र पळोवपाक वता, पूण अशें तर जायत जाल्यार व्यूवर्स जे आसा ते आमकां डिसअपॉयंट जातले आनी आमचे व्यूवर्स केन्ना आमकां मेळचे ना, आनी तुमकांय तुमचे तियात्र जे आसा ते स्टेज करपाक केन्ना तुमकां संदी मेळची ना. सो ताका लागून म्हाका दिसता हें जें कितें आसा तें अवॉयड जावपाक जाय आनी हाचो कितें ना कितें तुमच्या तियात्राचेर इफेक्ट जावंक शकता. सो कॉन्सेप्शन निमणे सुवातेर आयची कार्यावळ सोंपोवच्या पयलीं हांव तुका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा, तशें तुज्या ट्रुपाच्या मेंबराक रॉन्स बाब तुकांय चडान चड देव बरें करूं, कित्याक तुमी आयज तुमचो वेळ काडून हे म्हजे कार्यावळीक तुमी तुमचो भाग घेतलो आनी म्हाका संदी दिली तुमची जी आन्सर ह्या तियात्राचो इंटरव्यू घेवपाक. तर हांव तुमकां कालसांतान चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या पयलीं कॉन्सेप्शन आमच्या व्युवर्सांक तूं तुजी कितें मॅसेज दिवंक सोदता? एक मॅसेज म्हणजे हो तियात्र जेन्ना लोकांनी पळयलो आनी हो तियात्र वाकाणलो तांकां पयलीं हांव कालजांतान भरपूर आभारी की हो म्हजी एक मॅसेज ही लोकांनी सगळ्या मुखार पावली की हो तियात्र हांवें आनी लोकांक खबर आसा की हो तियात्र हांवें कोणाचेरूच काडूं ना, तेणी येवन टिका केली म्हजेर, म्हणून हें तेणी आपणें आपल्याक सोर जाता म्हणून आपल्यान खूद तोंडान लोकांक दाखोवन दिलें की हांवें केन्नाच सांगूंक ना ना म्हणून एक जीप पासून म्हजे केन्नाय बाय मिस्टेक स्लीप जावन हांवें त्या मनशाचें नांव पासून आयज पासून घेवंक ना, आनी तेणी म्हाका हें केलां तें लोक जाणा आनी लोकांनी आपल्या दोळ्या मुखार पळयलां आनी हें हांव सगळें लोकांचेरूच सोडून दिलां की हें म्हाका कितें घडलां तें ताचेर पासून हांवें केन्नाच आर्ट टिका केन्नाच करूंक ना. सो हें लोक जाणा हांव कितें उलयता आनी कितें ना पळय आनी कोण स्वत उलयला आनी कोण फोट उलयला तें. कॉन्सेप्शन ह्या फुडें तुज्या आनी कितें प्लॅन्स आसा जावं न्यू तियात्र काडपाचो वो कितें तुजें प्लॅनींग कितें आसा? हय, न्यू तियात्र काडचो म्हणजे आजून हांवें तियात्र बरोवंक दुसरो सुरू करूंक ना. हो म्हजो तियात्र पयलो हांव चलयतलो, काबार करतलो आनी मागीर त्या फुडें म्हाका आनी खंयचो तियात्र काडूंक जाय जाल्यार हांव येवजितलो. कॉन्सेप्शन खऱ्यांनीच तुज्या ह्या मोलादीक उतरां पासत हांव तुका चडान चड देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच तुमकां सगळ्यांक आयची ही कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करूं. पळयत रावात GCTV.